गायज, गुड मॉर्निंग. श्री स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुमी सगळी? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. जाल्ली आसा 11:15. मातशी थंडी जाल्या. सद्या स्टार्ट जाला न्ही, 2-3 दीस जालो वारो पावस, ताका लागून मातशें परत क्लायमेट चेंज जाला म्हणून थंडी जाल्या दिसता. आयज गोकुळाष्टम. तुमकां सगळ्यांक हॅपी जन्माष्टमी. आनी सांजचें आमकां मावशेगेर वचपाक जाय. म्हाज्या मावशेगेर तेंगे गोकुळाष्टम आसता एवरी इयर. एक्चुली वचपाचो काय प्लॅन नाशिल्लो, पूण मावशेच्या चल्यान फोन करून करून आपयला. सो पळोवया, या म्हटलां. पावसाचें कशें कितें कंडिशन आसा तें पळोवन वतली आमी. सांजचें तें लेट 8:30. सो आतां म्हाका रांदपाक जाय. आतां कितें तरी बेश्टी दाळ करता आनी मागीर मेळटा तुमकां. जाल्ली आसा सांजची 4. आमी आतां वचपाक भायर सरल्या मावशेगेर गोकुळाष्टमीक. सो चला तर या. वाटेर वता वता आमकां दिसलें एक्झिबिशन. सो वचून पळोवया म्हटलें भितर. बेश्टी मागीर भितर गेली. शॉपिंग बी तशें कांय करूं ना, टायम आशिल्लो न्ही. सो या म्हटलें. आनी आतां ही पळया, आमी आतां पावल्या मावशेगेर. हें पळया आमचें मावशेलें घर. सो पळोवया आतां भितर कोण कोण आसा ती. सो चला तर या. आनी ही पळया आमची मावशी आनी विश्वेश, मावशेलो चलो, म्हणजे म्हाजो कजन. कितें तरी दोगांय कितें तरी करता, तयारी करता दिसता. पळोवया आनी कोण आसा जाल्यार. आनी हें पळया आमचें मावशेलें घर, पळोवंक शकता तुमी. आनी मावसो आमचो पळय हांगा कितें तरी करता, बसला. च्याची वाट पळयता दिसता. मावशेक च्या करपा लायला दिसता आनी मोबायलाचेर पळयता कितें तरी आनी एकटोच हांसता. आनी आतां मावशेक कितें हेल्प जाय जाल्यार विचारुया आनी कितें करपाचें तें पळोवया. हें पळया, आतां आमकां मावशेन पोळयो लाटपाक दिल्या. व्हडलें काम दिलां मावशेन. आयज पोळयांचो बेत. जेवणाक आयज रायस बी कांय आसना, फराळूच आसता. सो पळय आतां पोळयो लाटपाक लागले आमी. आनी तें पळया कल्पा, मावशेली सून. आनी भटाची वाट पळयता. आजून भट येवना आनी एक थोड्या वेळान येतलो खंय. सो आतां आमी जेवणाची तयारीच करता. आनी हें पळया आतां हांगा पुजेची तयारी चालू आसा. पळया काय बरो आमचो कृष्ण. पळया, पळोवंक शकता तुमी मूर्ती. हें पळया लिंग. आनी कृष्णाक पळोवंक शकता काय बरो आसा तो. पळया, क्यूट सामको. आनी ही गाय सायडीन पळया काय बरी आसा, क्यूट बारीकशी. आनी आतां म्हाका मावशेन व्हडलें काम दिलां, रांगोळी घालपाचें. सो हांव आतां म्हाका कशी जमता तशी, सादीशी घाल सांगल्या, कशी जमता तशी हांव रांगोळी घालून घेता. आसता तें म्हाजें एवरी इयर काम. नाजाल्यार मावशेले चली आसल्यार मावशेले चली घालता, नाजाल्यार हांव घालता. मावशेले चली ते हैदराबाद आसता कामाक. सो ताका सद्या लीव मेळूना, ते डायरेक्ट चवथीक येतले. सो हें काम म्हाजेंच एवरी इयर, रांगोळी घालपाचें. सो आतां हांव रांगोळी घालून घेता, जमता तशी घालता. आनी पळया आतां म्हाजी रांगोळी घालून जाल्ली आसा. सिंपलूच घातल्या हांवें. आनी आतां पुजेची बी तयारी जाल्ली आसा. आनी हो पळया आतां भट आयिल्लो आसा आनी हांगा पुजा चालू जाल्ली आसा, पळोवंक शकता तुमी. पूजा बी जाल्ली आसा आनी आमी आतां करता आरती.
जाल्ली आसा आनी आतां हांव घालता देवाक गंधफूल घालून मागीर तीर्थ प्रसाद घेवपाचो. सो चला गंधफूल घालुया देवाक. देवा पावरे. आनी हो पळय आतां फराळ रेडी आसा, तुमी पळोवं शकता. फोव आसा, उसळ आसा, आमाड्याचें आसा, रोटी आसा, कण्णां आसा, पळोवं शकता. आतां आमी आतां सगळीं जेवून घेता. पयलीं बसयल्या पुरुशांची पंगत जातकूर मागीर आमी बसता जेवपाक. सो आतां जेवण घेवया. आनी आमचें जेवण बी जाल्लें आसा आनी आमी आतां वता घरा. सो चला या आतां आमी घरा वता. आनी आयचो व्हिडियो हांव हांगाच एंड करता. आयचो व्हिडियो तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी नवीन कोण आसल्यार म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. अशेंच हांव तुमकां व्हिडियो घेवन मेळटलें. टील देन बाय बाय, टाटा, गूड नायट.